समज थंय रोहन खवटेन तुका हँग मारल्या, नाजाल्यार रोहन खवटेन म्हाका हँग मारल्या आसतली. हांव असेंब्लीन जें कितें करता तें लोकांचे इश्यूज घेता. थंय मंत्र्याच्यो तकल्यो फोडूंक वचना हांव, हांव इश्यू घेवंक वता. सेकंड, जें रिलेशन भितर पयली आसा आनी भितर आहा तें भायरूय आसूंक जाय. रिलेशन सिव्हिलिटी म्हण ती आसपाक जाय. पूण ताणें म्हाका बँक मारल्या, हांवें ताका बँक मारूं ना. ताका दिसलां आसतलें की हांवें जें कितें उलयलें तें सारकें, म्हणून ताणें बँक मारलें आसतलें. पूण ती बँक मारप म्हणल्यार हांव मॅच फिक्सिंग करपाक असेंब्लीन हांव उलयना. मॅच फिक्सिंग कसलेंच ना. गोंयचे जनते खातीर झगडप, गोंयांत बरें ट्युरिजम जावप आनी गोंयचे जनते खातीर, गोंयचे जनतेचे पयशे नास दूस जावप ना, ताजी इबाड जावप ना, हो म्हजो हेतू आहा आनी हांव कंटिन्यू करतलो. पूण रोहन खवट्याची तकली फोडपाची एक्सपेक्टेशन कोणें म्हणजे दवरप ना. हाजे पयलीं तुमकां खबर आसतलें की डॉक्टर जॅक द सिक्वेरा म्हण तो ओपोजिशन लिडर आशिल्लो आनी दयानंद बांदोडकर मुखेलमंत्री आशिल्लो. भितर क्रिटिसायज करताले पूण भायर एक सिव्हील अप्रोच दवरताले. आमचे गोंयकारपण म्हणटा तशें की आमचे एनिमीक आमी तकल्यो फोडनात. आमी राजकारणांत दुश्मन आसूंक शकता पूण इन पब्लीक लायफ आमी सिव्हील अप्रोच आमचो आसूंक जाय, तो हांव मेंटेन करतां.